हाय, हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो खेरीत भाशेन व्हिडिओ करता कारण आमचे रोमाबाय रोमाबायचो नवो तियात्र रिलीज जाला. तियात्राचें नांव पावडे नासलेलें घर. पावडे नासलेलें घर हो तियात्र रिलीज जालो, सावड्डे गांवांत जालो, भरपूर लोक जालो, मारगांव एक शो जालो, हावसफूल जालो. आतां चुकलेल्यांक एक बरी संदी पळोवंक ह्या म्हयन्याची म्हणजे जानेराचे 13 तारखेर सांजेचे शार्प 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र सालान मारगांव. उडास कोता, 13वेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय तियात्र सालान मारगांव. पूण त्या आदी आनीक एक उडास सुद्दां, आयज 11 तारीख, आयज 11 तारीख जानेराची आनी आयज सांजेच्या 7:30 वाजता होच तियात्र रोमाबाईचो पावडे नासलेलें घर तुमकां पळोवंक मेळटा कांदोली एसी हॉलान दांडो स्वताच्या जाग्यार. पावडे नासलेलें घर एक बरो तियात्र, सगळ्यांनी येवचो, पळोवचो. आयज 11 तारीख सांजेच्या 7:30 वाजता कांदोली दांडो ह्या कपेलाच्या जे एसी हॉल आसा तातूंत तुमकां हो तियात्र पळोवंक मेळटलो आनी 13वेर सांजेच्या 3:30 वाजता रवींद्र भवन पाय सोलान मारगांव. सगळ्यांनी येवचें. हांव लॉरी ट्रॅव्हल्सो रोमा हाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.